गोंय आंतरराष्ट्रीय विमानतळा लागसर राष्ट्रीय महामार्गावेले रस्त्याच्या खांब्याचे दिवे म्हयने जाले बंद आसा. रस्त्या कुशीकच्या खांब्याचे दिवे दुरुस्त करपाची गरज आसा, पूण सरकारान ह्या गजालीचेर पुराय दुर्लक्ष केला असो आरोप थळाव्या लोकांनी केले. तशेंच लायट नाशिल्ल्यान खुबशे अपघाताचे प्रकार घडपाक लागल्या. रस्त्याचेर गरमा बसता तांचेर लेगीत लक्ष दिवपाची मागणी थळाव्या लोकांनी सरकारा कडेन केल्या. हांव सध्या दाबोले एअरपोर्टाचेर भायल्यान उबो आसा आनी नॅशनल हायवे NH 17B आनी हांगसर मेन इश्यू आसा तो स्ट्रीट लायट. तुमी फाटल्यान पळोवंक शकता म्हाज्या हांगा जी होर्डिंग घातल्या प्रायवेट लोकांनी, तेंच्या होर्डिंगाक इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटान लायटी दिल्ली आसा, पूण हांगा स्ट्रीट लायट ना. हांगा मेन इश्यू आसा तो गोरवां बसता रस्त्यार, ती लोकांक दिश्टी पडना, एक्सिडेंट जाता. आनी लायटी नासल्या कारणान हांगा टुरिस्ट स्पॉट, लोक हांगा कन्फ्यूज जाता. हांगा डिवायडराचे खुबशे एक्सिडेंट जाल्या. हांगा मास्टर लायट ना हांगा. आनी मेन म्हणल्यार ह्यो लायटी कित्याक बंद आसा तें हांव नकळो की ह्यो बेश्ट शोपीस अशें घातलेले आसा रस्त्याक. आनी ह्यो लायटी तुमी पळयल्या आसतल्यो, ह्यो कितके ते बंदूच आसा. आनी ह्यो लायटी म्हाका दिसता फॉल्ट आसतले किंवां केबल फॉल्ट आसा किंवां हेचे दिसता इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान हेचेर पयशे घेवन खाले आसतले. तेन्ना हांगसर एक तर म्हणल्यार मेन म्हणल्यार लायटी गरजेच्यो, कारण हो हायवे आनी हेजेर 4-व्हिलर 2-व्हिलर तशेंच हांगा स्टाफ जो क्रॉस करता तांकां रातचे प्रॉब्लम जाता. टुरिस्ट त्या सायडी गाडयो धरून हेवटेन येता, तर रातचे जाणटे लोक वयता ते सायडी क्रॉस करपाक कांय कळना, कन्फ्युजन जाल्लें आसा. तेन्ना म्हाजो एकूच सरकाराक रिक्वेस्ट आसा, वो एअरपोर्टार तर तुमी कमीत कमी ह्यो लायटी नॅशनल हायवेच्यो लायटी बेगोबेग चालू करच्यो आनी सरकारान हेजेर दखल घेवची. तशेंच हांव सांगूंक सोदतां, हीं जीं गोरवां रस्त्यार बसता तिवूय मातशीं कितें तरी पंचायतीन जावं मुन्सिपाल एकठांय जावन तांकां खंय तरी एक स्ट्रीट कॅटला खातीर कितें प्रोविजन करचें.